प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सगळ्यांचे तुमचे आशीर्वाद मागता हांव. आनंद संतोष समाधान सगळ्यांनी तुमचे ते रास करून दी. हर एक अडकळीन जावन वायटन जावन देव तुमकां सोडून दी. वय आयच्या दिसा देवाचो संदेश जावन आसा, देव दिता सुडका आनी आशीर्वाद. मोगेच्यानो धर्म ताचे कृत्यांत अध्याय 28 धर्म ताचे कृत्य अध्याय 28 अशें हांगा बरयल्लें वाचता हांव. एक फावटी अपायांतले सुटल्या उपरांत आमकां त्या द्वीपाक माल्टा म्हणटात म्हूण कळीत जालें. थंयच्या निवासींनी आमकां व्हरतें बरें मन दाखयलें. पावल येतलो आनी हिंव आसलें जाल्ल्यान ताणें सगळें एकटें घालून आमकां सगळ्यांक उब मेळ शिकयली. अशें आसता पावल एक बरो आडार एकठांय करून हाडून आयलो आनी ती उज्यान घालीत आसलो. तेन्ना उज्याच्या दगाक एक विकाळ जीवदाळ भायर आयली आनी पावलाच्या हाताक ताणें रेवड घालो. ताच्या हाताक उमकळटले ते जीवदाळ पळोवन थंयचे निवासी एकामेका म्हणा लागले, वो मनीस एक कुनिगार म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. दर्यांतलो पाचार जावन तो आयला तरी ताचें कर्म ताका वाचूंक सोडिना. पूण पावलान आपणाक कांयच बाधक जायनातले बरें त्या जीवदाळे उज्यांत पापडली. तो सुचतलो वा एकासाणे पडून मरतलो म्हूण ताणें लेखलें. पूण जायतो काळ रावल्या उपरांत ताका कांयच जालें ना तें पळोवन ताणें आपलो अभिप्राय बदल्लो आनी तो एक देव म्हणून ते म्हणूंक लागले. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. मोगेच्यानो हांगा सांब पावलचें तारूं पडटा. आमी पयलींच्या अध्यायान वाचता 27 अध्यायान तारूं पडटा आनी ताचे सांगत आशिल्ले मनीस तातूंत एकलोय एक मरना. कित्याक देवान ताका पयलींच सांगलें की एकच एक मनीस मरचो ना म्हण साबीत तरान देवान तांकां सगळ्यांक राखलें. आनी हांगासर आतां ते माल्टा म्हणल्यार दिवपाक आयले. तांचे तारू पुटले वरी ते ते तडी लागले. माल्टा म्हणलो द्वीप जावन आसलो. थंयसर आयले त्या लोकांनी तांकां सत्कार केले. पयले सुवातेर हांगासर आमकां सुमार संगती आमकां वाचूंक मेळटात, कळटात. तो लोक बरो आशिल्लो. त्या खातीर पावलाक त्या माल्टा द्वीपाक देवान व्हेलो म्हूण आमी विस्वास करयेत. कित्याक पावलान थंय गेल्ले घडले सुमार संगती तांच्या जिवनांत त्या लोकांच्या जिवनांत बदली जाले, बरें जालें. मुखार आमी वाचलें. त्या लोकांनी ताका सत्कार केलो. कित्याक देवाक तेंच जायचें आहलें. आतां देवान जाय म्हूण थंय व्हेलो म्हणून न्ही, एक प्लॅन आसलें देवाचें की त्या लोकांनी मागलें आसतलें की तांची पिडा चड आसली, कोणी नात, तांकां समाधान नातिल्लें, थंय प्रोटेक्शन नातिल्लें, देवाची जाणवाय नातिल्ली आनी थंयसर जेजू क्रिस्ताक परगट करचो एक समय, एक अवकाश मेळ्ळो. हें देवाचें प्लॅन. देखून तारूं आनी खंय वचनासतना खंय नासतना थंयच उठून थंयच वचून रावलें. आतां कितें जाता, पावस इवोसो दीस आसले वरी सांब पावलो ते उजो थंयसर आसलो. त्या उज्यान थोडे लांकोडे एकठांय करता आनी हाडून घालता. आनी त्या दाळा काळान कितें जाता, थंयसर त्या उज्यांतल्यान एक जीवदाळ भायर सरता. प्रेज द लॉर्ड. जीवदाळ भायर सरता. मग थोडी संगती आमच्या जिवनांत ही स्टोरीन आमकां थोडे संगती आमी जाणूंक जाय. आमी कितेंय एकठांय करता जाल्यार समजून पळोवन एकठांय करचें पडटा. नाजाल्यार त्याच एकठांय करचे संगतींतच जीवदाळ भायर येता. म्हणजे जीवदाळ म्हळ्यार जेवसार. हांगासर जावंक पुरो प्रकृतीची जीवदाळ. पूण जेवसार आमच्या जिवनांत काम करून सुरू करता. आमी कितें आरयता तें पयलें आमी समजून घेवचें. आमकां मस्त संगती आज आरोवची संवय जाल्या. हांगा सांब पावलान थंयसर ताच्या कालें गरम ना म्हळ्यार हिंव काजलें ताका इल्लेशें ऊन जावचें पसत. वय तर ताचें काम खाली शरिराचें कितें आसलें की म्हळ्यार ताका थंड लागता. देखून तांकां हिंव वचच्या पसत ताणें गेलें. पूण आमी आमच्या जिवनांत जायते संगती आमच्या शरिराक म्हूण आमी आरयता आनी आमच्या विचारा म्हूण आरयता. आमी भारी सत्रांत आसाची खंयचीय वस्त आरयतना तातूंत केदी व्हडली जीवदाळ येता गी म्हूण आमी पयलींच जाणा जायचें.
मस्त संगती आरयताना इवन मनशांचे कडेन आमी फ्रेंडशीप करताना आमी पयलींच जाणा जायचे की कोणा लागीं आमी फ्रेंडशीप करता आनी ह्या मनशांत कितें उपाद दितात की म्हणून आमकां कळत तशें. पूण हाका सगळे की एक मेन एक आधार मेन एक आमकां एक सकत आसा ती जेजू क्रिस्त. आमचो विश्वास जेजू क्रिस्ताचेर आसल्यार मात्र तशें जाता. नाजाल्यार सैतान व्हरून कोणाचे कॉन्टॅक्ट करता, कोणा लागीं व्हरता आनी आमचें कुटूंब, आमचें जिवीत, आमचे बायल भुरगीं, आमचे संबंद रिश्ते नाश करून उडयता. देखून कितें आमी आरयता पयलीं आमी समजून घेवचें. आमी जेजू लागीं रावतना, जेजू लागीं सांगता आसतना आमी आरयतना केदी व्हडली जीवदाळ आयली जाल्यार आमकां कांय करूं शकना. हालेलुया. हांगासर तशेंच जालां. सांब पावलान तें आरयलें वय ताच्या इवा खातीर ताका गरम मेळचे पासून. पूण आमी आरोवचे उद्देश मस्त आसात ते आसूं दी. आतां पळय हांगासर कितें तो आरयता आनी तातूंत जीवदाळ भायर येता. ही जीवदाळ ताच्या हातार रेवड घालता. ही जीवदाळ ताच्या हातार रेवड घालता. मोगाचे न्हू बारी इजी संगत. हे आयिल्ले जीवदाळी आसात पळय आमच्या जिवितांत आमी आरयतना कितें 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 संवसाराची संगती आमी आरयता. स्पेशली आमी आरयता नाका जाल्ले संगती थोडे संगती आमच्या जिवनांत आमी मसूर राग तें हे नाका जाल्ले संगती आमी आरोवन दवरता. तेच आमकां जीवदाळी जावन चेंज जातात. देखून आज आमी बरें करून जाणा जायचें आमी आरोवचें आमी मस्त सत्राय घेवचें. आमकां तोय जागो जायचे, वो जागो जाय, ते पयशे जायचे, हें जायचें, तें जायचें, हें जायचें. इवन सैरीक पळयतना जाल्यार आमी भायल्या संगतीन पळयता आनी ओके म्हणटा. मागीर सुरू जाता महायुद्धां. मागीर 1 वर्साची जाल्यार डिवायड या 15 जावन 6 म्हयन्यांनी डिवायड जावन म्हणजे डायवोर्स काण येतात. कित्याक आमी आरयतना आमी कितेंय आमी हाडटना कितेंय आमी मोला घेतना आमी 10 वेळांक 10 फावटी आमी चिंतून पळयचें. क्रिस्ताची जेजू क्रिस्ताचे संपर्क नासतना जेजू क्रिस्त तें लागून रावनासतना आमी कांय करूंक जायना. म्हजे शिवाय तुमी कांय करूं शकनात. सांजोवचें वंदना अध्याय 15 सांगता म्हजे शिवाय कांय करूं शकना. जेजू लागीं आमी लागून रावचें. जेजूचो पावर जेजू सकत आमचें तें आसतना खंयची जीवदाळ आमकां लागना. आमचें मन आमचें सगळें कार्य जेजूचो नियंत्रण करता. म्हळ्यार तो भितर आसा देखून आमी ताका भायर पळयता. थोडे कडेन थोड्या वस्तूंनी पळयता, थोड्या मुर्तींनी पळयता. तशें न्ही. तो आसा आमचें तें आमचे भितर आसा. देखून ही जीवदाळ सांब पावलाच्या हाताक रेवड घाली. ताणें कितें केलें? पापुडली उज्यान पडली. कित्याक? कितें सांब पावलाच्या हाताक रेवड घाल्ली जीवदाळ आसा ताका कांय करूं शकना ती. कारण तो क्रिस्त ताचे भितर जीवन आसा. हालेलुया. तो जेजू क्रिस्त ताचे भितर जीवन आसा. गलातकारा बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 थंयसर सांगता तुमी पूत देखून म्हणजे तुमी भुरगीं देखून देवान आपल्या पुताचो आत्मो तुमचे भितर घाला. हालेलुया. तुमचे भितर कोणाचो आत्मो आसा? देवाचो आत्मो आसा. ती आत्मो तुमचे भितर आसा म्हण तुमकां कळीत आसा वय जाल्यार तो काम करता. पूण आमी ताका काल गेलो न्ही दोन दवरला. तो नातले भशेन आमी जियेता. तो आत्मा आमचे भितर आसा आनी त्या आत्म्याची उपस्थिती आमी जाणा जायत जाल्यार आमी थोडे सॅक्रिफायस करचे पडटात. कितें सॅक्रिफायस करूंक आसात? मस्त सॅक्रिफायस आसात. आमी ताणें सांगलें थोडीं कामां करचें, आमी ताच्या वाटेन चलचें, मोगान जियेचें, एकामेका सर एकवटान जियेचें. हे सगळें आमचें फावंडेशन जावन आसा. आनी त्या वेळार क्रिस्त आमचें तें जियेता. ते क्रिस्त आमचें तें जियेतना आमकां भायर लागले जीवदाळी आमकां लागनात. आमच्या कुटुंबां येवनचे जीवदाळे लागनात. आमच्या भुरग्यांचेर येवनचे जीवदाळे लागनात. खंयची जीवदाळ तुज्या जिवितान रेवड घालून दी तूं पापूण सोड. म्हळ्यार तुका तुजें जिवन आतां तुवें जेजू क्रिस्ता विश्वास केलाय न्ही. जेजू क्रिस्ता विश्वास केलाय कुडले आतां चिंत तुका खंयचे जीवदाळे रेवड घाल्यार ते तुका इफेक्ट म्हळ्यार तुज्या जिवनांत कश्ट नश्ट हाडूंक सोडूंक शकना. जावंक पुरो तुजे पयशांची अडचण येता. पापूण सोड प्रॉब्लेम. कित्याक म्हणजे तें क्रिस्त जियेता. पापूण सोड. तुका कोणी झगडे लढाय करूं येता तांचे कडेन वायट उलोवंक वचनाका. तो राग पापूण सोड. तो द्वेश पापूण सोड. तुका आनी कितें कितें अडखळी येतात सगळें त्या उज्यान घालून सोड. उजो म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचो उजो. हांगासर प्रकृती उजो न्ही, पवित्र आत्म्याचो उजो तुजें तें पेटोवन आसा त्या उज्यान घालून सोड. जळोन नास जावन येता तें. हालेलुया. खबर जाता. तुका चिंतची गरज ना. मागीर
तुझे ते पेटोन असा उजो व प्रकृतीचो उजो सांपावलान पेटयल्लो पूण ताचे भितर एक आसलो उजो भयंकर उजो तो उजो आज म्हाका आनी तुका गरज आसा तो उजो पेटुल्ले वरी सांपावला ती जीवदाळ ताका रेवड गेली जाल्यार इतले वीक तांतू आसलेंगी तो लोक सगळो राखून आसलो की आतां मरता आतां मरता आतां मरता आतां मरता आतां सुचता आतां पडटा म्हणून ताका कांय जावना एक संगत उडा आसतोर केदी व्हडली जीवदाळ तुज्या जिवितांत येवंक पुरो लोक थंयसर कांय तुका वायट म्हण तुका कितें घडटा म्हण पळोवन आसूंक पुरो पूण तुका कांय घडना कित्याक थोडे संगती तुज्या जिवितांत येताना लोक तुका राखून आसता वो केदाळा पडटा की केदाळा पडटा की केदाळा नासता की केदाळा नासता की म्हळ्यार तुजे विरोध तुजे आसात जावंक पुरो पूण अशें न्ही विरोध आसात म्हणून तांचे विशीं वायट चिंतचें न्ही पूण लोकांची स्थिती तशी लोकांची स्थिती तशी तूं बरें काम करून वचून आसाय तूं देवाच्या विश्वासांत आसाय केदाळ लोक तुजे विशयान चिंतू केदाळा पडटा की म्हणना म्हणून जावंक पुरो केदाळा पडटा म्हणून लागून आसा पूण तूं पडनाय कित्याक ती जीवदाळ तो सैतान तुका कांय करूंक शकना आमेन हालेलुया कांय करूंक शकना कित्याक तुजे भितर आसा तो संवसारांत आसलेचे व्हडलो सांजवान बरयल्या पत्रांत अध्याय 4 पहिल्या अध्याय 4 थंय सांगता तुजे संवसारांत आसलेचे की व्हडलो तुजे थंय जीवन आसा हालेलुया तो व्हडलो जाल्ले वरी तुका खंयची संवसाराची सकत तुका लागना हें जावंक पुरो जीवदाळीचे प्रकृतीचे वीक तेंय तुका लागना पूण सैतानाचें वीक तुका बिलकूल लागना सैतानाचें खंयचींच कार्यां तुजे भितर सफळ जायनात देखून आमी फापडूंक पयलें शिकाचें आमी केदाळ आमच्या जिवितांत खंयची आतां उदाहरण हांव सांगता आमी खंय वताना आमचे खातीर आमचे लागीं एक मनीस झगडटा तो कोण करता काम ती जीवदाळ कोण सैतान करता झगडटा जाय म्हण तुका हराश करता टेन्शन करता पूण त्या विशयान तूं गण्य करशी वशी जाल्यार त्या विशयान तूं मस्त संगती करून चिंतू वशी जाल्यार तुजें जिवन सफल जोडूंक जायना तूं घरा येताय टेन्शन करताय न्हीद दिल्ले कडेन तुका तेंच येता तुजे मदीं राग येता तशें कित्याक केलें ताणें अशें कित्याक केलें तूं पापूण सड बाबा तूं पापूण सड तूं त्याच घडये काण उडयतें ते मतीन तरी नाका आनी केदाळ तुवें पापूण सोडलें की तो उजो तुजे ते पेटोवन आसलो पेटोवनूच आसता ना जाल्यार उजो फाल वता ना जाल्यार तुजे भितर आसलो जेजू क्रिस्ताचो उजो आसा पळय देवान दिल्लो तो उजो पॉवरफूल एनॉयंटींग ते वता आज जायते पास्टर जायतो लोक आज ह्या येसाल्या संगती विशयान सांपडटात तांचे भितर आसलो तो उजो फाल वता एक स्पश्ट रीत हांवें सांगचें जाल्यार दुस्मानाचो मोग करताय जाल्यार वो उजो पेटोवनूच आसता दुस्मानाचो मोग करून तुवें शिकाचें आनी तें बारी इजी न्ही हांवें पयलींच्या म्हज्या हातूंत सांगलां हांवें तें इजी न्ही जाल्यार तुवें मोग करून शिकलो जाल्यार तुजो उजो केदींच पालवाना केदींच पालवान तो उजो पेटोवनूच आसता आनी तुज्या घरा झगडे लढाय बिडाय ती वय बायलें तशें गेलें आणी अशें गेलें ताणी तशें गेलें तें खंयच्यान ती चिंत वचना शेजारच्या विशयान खंयच्या ती सगळीं तुजें तें पेटयल्या उज्या तें येतात तुजें तें पेटोवन आसल्यार उज्या तें येतात कित्याक क्रिस्त तुजें तें येता तो तांकां आपणान येता आनी हांगासर कितें घडटा पळया हांगासर कितें घडटा अशें आसतना एक दगाक एक विकाळ जीवदाळ भायर येयली आनी पावलाच्या हाताक ताणें रेवड घालो ताच्या हाताक उमकळटली जीवदाळ पळोवन तांचे निवासी एकामेका म्हणाले वो मनीस कुनिगार म्हणल्यार कांय दुबाव ना दर्यांतलो बचाव जावन आयला तरी ताची कर्मां ताका वाचूंक सोडिनात मोगाच्यानो तूं पडटना सगळो मस्त लोक राखून आसता तूं आसतना तूं गेलतना तांचे सांगाता बरसोन तांचे सगळे सोरो बिरोप येतना ते तुका बारी बरो म्हणटात पूण तांचे सांगाता तूं इश्टागात मोडले म्हळ्यार खंयचे वायटाचे इश्टागात मोडले जाल्यार ते तुका केदाळा पडटा म्हण राखून आसतात उडी मारतलो तशें करतलो अशें करतलो आतां पळय पूण आमी वायट चिंतचें न्ही वायट तांचे खातीर करचें न्ही पूण तांचे उद्देश तशेंच आसता थोड्यांचे कित्याक सोरोप येवचें आतां बंद जालां आतां म्हाका ताणें हेल्प करचें बंद जालां तशें करचें बंद जालां अशें करचें बंद जालां म्हूण कळ्ळे कुडले तांचे सांगात बरसनाय म्हणले कुडले त्या वेळार ते उलटेन जाता इवन आतां खंयसर तूं काम करताय एक तुजें पोजिशन बरें आसा पूण दुसरो मनीस त्या पोजिशनान येवंक पळयता पूण ताका जायना कित्याक म्हळ्यार तुजो हुद्दो तुका देवान दिल्लें आसा ताच्यान वण काडूं जायना पूण तो खरें म्हणी करन पळयता जाल्यार ताचे भितर कांय चिन्ह आसात वो एक पटी पडलो जाल्यार वो हे पटी गेल्लो जाल्यार वो हे पटी तशें जालें जाल्यार हें अशें जालें जाल्यार म्हाका तो स्थान मेळटा अशें पुराय मतीन आसता पूण तूं पडनाय लोक राखून आसूं दी पूण देव तुका सांडिना
कित्याक तूं दीस वयतना वयर वयर सोडटोले. आमी आमी वाचलां आशिर्वाद काही म्हणा द्वितीय अध्याय 28 थंयसर आशिर्वादां बरयल्यान तूं दीस वयतना वयर सोडटोले पूण सकल पडचो नाय. तूं मातेन जातलोय तूं चिमटी जावचो नाय. देव सर्गीचे आकाशाची दारां उक्ती करून तुज्या आशिर्वादाचो पावसच वतलो तुज्या पिकाचेर तुज्या दनयेचेर सगळ्याचेर. सुमार थंयसर बरयलां हे आशिर्वाद तुजे थंय आसात. कित्याक तूं देवाचो मोग करताय. तुजे थंय उजो पेटोवन आसा. तुजे थंय जेजू क्रिस्ताचो उजो पेटोवन आसा. आत्मो तुजे थंय भरून आसा. देखून हांगा मागीर सांगता पळय वो मनीस खले खले उलयतात ह्यो मनीस कुनिगार म्हणून. तुकाय मस्त सांगती टायटल दिवंक पुरो लोक पूण भिवची गरज ना. तें टायटल थोड्याच सेकंडा भितर थोड्याच मिनटां भितर थोड्याच दिसां भितर थोड्याच समया भितर ते चेंज जातात. आनी तेच मनीस तुका विरोध रावल्ले मनीस तुजे कडेन उजो पेटोवन आसा देखून तुजे कडेन क्रिस्ताचो आत्मो आसा देखून तूं क्रिस्ताच्या वाटेन चलताय देखून ताणें सांगलें करताय देखून ते मनीस तुका विरोध रावल्ले ते तुजेच लागीं येतात. हालेलुया. इसाया प्रवाच्या ग्रंथान थंय सांगता अध्याय 41 खंय सांगता अध्याय 40 थंय कितें इसाया प्रवाच्या ग्रंथ अध्याय 40 वाचून सांगता पळय. अध्याय 41 सांगता अध्याय 10 वर्स वाक्य 10 भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा. हांव तुका घटाय दितां. हांव तुका मजत दितां. म्हजे जैतवान उजव्या हातान तुका सांबाळटा. पळय तुजे रागार पेटिल्ले सगळे लजेक पडटले आनी एकमान भोगतले. तुजे कडेन लढाय करतल्यांचो मनशांचो नाश जातलो. ते नपयन जातले. तुजे विरोध रावलेल्यांक तूं सोशी जाल्यारय ते तुका मेळचे ना. तुजे कडेन जुस्तात ते नांच जातले. कित्याक हांव सरेस्पोर तुजो देव. हांव तुजो उजवो हात धरला. हांव तुका सांगता भियेनाका हांव तुका आदार दितलो. पूण हांगासर परण्या सोलान अशें बरयलां पूण जेजू सांगता तुजो तांचो मोग करीचे म्हणून. ताणें नासयचे ताणें नापयन जायचे म्हणून आमच्या मतीन न्ही पूण आमचे विरोध तूं देवाचें काम करतना तुजे विरोध आयल्यार ते परतून ते तुजे लागीं येतले. तुजे लागीं येतले ते पूण ताणें नासयचे म्हणून आमच्या मतीन आसूंक नजो. कित्याक हांगासर परण्या सोलान बरयलां नव्या सोलान एकामेकाचो मोग करचे म्हणून. वय परतून इसाया प्रवाचन 54 थंयसर आमकां परतून सांगता थंयसर. आनी 60 अध्यायान ते सांगता कितें सांगता की तुजो दुस्मन तुजे मुखार येवन पडटलो आनी तो तुका हेट करता ते तुजे ताजी भुरगीं येवन तुजे मुखार सरपडटले. तशें आमकां गरज ना. पूण नियम बारबेलीच्या उतरां तशींच आसात. ही भुमी आकाश सरोन वयता म्हजें उतर सरोन वयचें ना. पूण आमी हरये आमच्या दुस्मना खातीर मागाचे तांणी बरें जायचे. तांणी येवन पडची गरज ना तुज्या पांयां ताळा या तांणी नापयन जावची गरज ना. तांणी बरें जायचे तेच उद्देश तुजो आनी म्हजो जावन आसा. हालेलुया. तोच उद्देश म्हजो. ते दाळा मात्र तो उजो आमचे भितर पेटोवनूच आसता. ते दाळा मात जेजू क्रिस्त आमचे भितर एक्टींग काम करूनच आसा. हांगासर आतां परतून कितें सांगता पळया. वो पूण पावलान आपणाक कांयच बाधक जायनातले बरें ते जीव दाळेक उज्यान पापडली. तो सुस्तलो वा एकाचाणी पडून मरतलो म्हूण ताणें चिंतलें. पूण जायतो काळ रावल्या उपरांत तांकां कांयच जालें ना तें पळोवन ताणें आपलो अभिप्राय बदललो आनी एक देव म्हणून ताका सांगूंक ते म्हणूंक लागले. हालेलुया. हें उतर बारीक गरजेचें. तूं तुजी कामांनी तुज्या रितीनी म्हळ्यार तुज्या नितीवंतपणान तूं मुखार मुखार चलतना तुजे भितर आसलो देव तुजे खातीर व्हडली व्हडली कामां करता. व्हडली व्हडली कामां करता. तुका तो वयर सोडूनच आसता आनी तो वयर सोडून आसतना ते तुका मागीर क्रमेण मनीस सगळे लोक तूं कितें हाचे सांगता देव आसा हाचे मागणे आनी तो ते वेता न्ही आनी तो ते तशें तो प्रिचींग करता. तो देवाचें उतर परगट करता. वय तशें हाचे मागण्या वरवीं हाका वयर काडला देवान. देखून क्रिस्त सवय रावशी जाल्यार क्रिस्त तुजे थंय जियेत जाल्यार व्हडली व्हडली कामां करूं जातलें आनी हांगा सांगलो लोक मागीर तुजे पांयां ताळा तुजे लागीं येतलो आनी तो जेजू क्रिस्ताक स्विकार करतलो. तुजे वरवीं एक कुटुंब बरें जाता. तुजे वरवीं एक गांव बरो जाता. तुजे वरवीं शेजारी बरे जातात. दुस्मान काय लढाय तुजे वरवीं नापायत जाता. कित्याक देवान तुका विंसला जाल्यार देवान तुका तें अधिकार दिला जाल्यार देव तुजे तावन तें काम करयता. पूण हें सगळ्यांक दिल्लें टॅलंट जावन आसा तें देवान दिलांच तुका. हालेलुया. आनी तुवें करिजेस हें आज देवान कित्याक थंयसर सांगता मातेवाच्या वांजेलान अध्याय 28 सांगता थंयसर की म्हाका सर्ग आनी पृथ्वीचेर अधिकार मेळ्ळा देखून तुमी वसा समेत स्पर्धांचे शीस करा. हांगासर कोणाचें नांव मेन्शन करूं ना. तूं विश्वास करताय देवाचेर तूं ताचो शीस जाताय आपोस्तल जाताय तुका हें ऑर्डर देवाचें कर. हो संवसार अखेर जाता पर्यंत तुजे सांगात आसतलो. लास्ट वचन तें
तर देव तुजे सांगत आसा, जेजू क्रिस्त तुजे सांगत आसा, मागीर कितें उणें आहा तुका. रोमाकारा बरयल्या पत्रान अध्याय 8 सांगता थंयसर, अध्याय 31 मुखार सांगता थंयसर, देव आमच्या पक्षांत आसतना कोण आमच्या विरोध रावत. संवसाराची खंयची सकत तुज्या विरोध रावंक शकना. दूख, रडणे, खंत, बेजाराय, झगडे, लढाय, सैतान, ह्या सैतानच्या खंयचीय कामां तुज्या मुखार रावंक शकनात, रावंक शकनात. देखून हांगासर आतां कितें जाता, थंय लागसर त्या द्वीपाच्या मुखेस्ताची भूंय आसली, ताचें नांव पब्लियस, आनी ताणें आमकां स्वागत दिवन 3 दीस पर्यंत बरो सत्कार केलो. पब्लियसचो बापूय पिडेंत पडलो, ताका ताप आनी नितम जाल्ली. पावलान ताची भेट केली आनी मागणें करून ताचेर हात दवरले आनी ताका बरो केलो. हाळे लोक चिंतून आशिल्लो वो पडटलो, मरतलो. पूण कोणें तुका चिंतून आशिल्ल्या त्याच मनशांनी तुका देव म्हूण सांगलें, म्हळ्यार तूं देवाचो मनीस. आतां त्याच मनशांनी तुका घरा आपणवलो, ताच्या घरा आपणवलो. आतां ह्या पब्लियसाचो बापूय सीक आसलो. कितें जालें, नितम जाली ताका, ताप आनी नितम, आनी ताका आपूण ताणें बरें केलें. देखून तो टायम येताना तुवें ती जीवदाळ पापण उज्यान घालून खंयचीय कांय लागून येतले भशेन कर. जिवान कोणें तुका सांगलें गण्य करिनासतना तांचे खातीर देवा लागीं मागून तूं मुखार मुखार वयतना तोच मनीस तुका आपयता तांच्या घरा, मागणें कर, म्हज्या घरा सीक आसात. आनी तोच मनीस जेजू क्रिस्ता लागीं धांवन येता. तो खंयचोय जावं दी, खंयच्या जाती तो धांवन येता, तुजे वरीन धांवन येता जेजू क्रिस्ता लागीं. आनी तुवें तें आत्मा बचाव केल्लें बरें जालें. देवाचें इनाम तुका सुखाना. हालेलुया. आनी देवान ती योजना तुजे खातीर केल्यान जाल्यार आमी करीचीच ती. देव आमचे खातीर योजना करताच. पळय हांगासर पळय, बापूय पिडो, ताका ताप आनी नितम जाल्ली. पावलान ताची भेट केली आनी मागणें करून ताचेर हात दवरले आनी ताका बरो केलो. उपरांत द्वीपार आशिल्ले हेर सक्कळ पिडेस्त आयले. हालेलुया. हेर सक्कळ पिडेस्त आयले आनी गूण जावन फाटीं गेले. तांणी साबार तरांनी आमकां सन्मान केलो आनी दर्याचे पयण आमी सूर करतना आमच्या पयणाचे गरजेक पडच्यो चोर वस्तू तांणी तालास करून दिल्यो. वय तांणी आमकां हर एका संगतीनी, आतां तूं मुखार मुखार वयताना हे जीवदाळीक पापूण वयताना जायते जीवदाळी येवंक पुरो भावा भयणी, जायते येवंक पुरो तुज्या जिवनांत मोगाचे न्हू. हे जीवदाळी पुरो पापूड तुका तसलो, तुका असलो म्हणून पुरो, तुजी शेजारी तुका विरोध रावंक पुरो, तुजी कुटुंबाची विरोध रावंक पुरो, तुजी खाशा मनशा विरोध रावंक पुरो. पूण हे जीवदाळी पापूड. पूण तुजी ड्युटी, तुजें काम कितें आसा तांचो मोग कर, तांच्या सांगातांत चल, विंगड रावंक वचनाका, धांवंक वचनाका, तांकां सोडून वचनाका, तांच्या सांगात रावन तूं चलशी जाल्यार ही जीवदाळ ती पापडली उज्यान पडून. उज्यान पडल्या उपरांत काल जाता, काबार जाता, त्या उज्यान लासता. वो उजो प्रकृतीचो न्ही, वो तुजे भितर आसलो उजो. तुजे भितर आसले उज्यान तूं ते पुराय जीवदाळी पडून लासून काबार जातात. म्हळ्यार तुजे तावन येता तो पावर. विशेष सकत देवान तुका आनी म्हाका दिल्या भावानो भयणीनो, विशेष सकत दिल्या. ती सकत आमचे भितर काम करना आसा, ती 24 वरां आमचे भितर काम कर. पूण आमी जाणा जायचे. आनी आतां विशेष कितें म्हळ्यार पळया, ही सकत तुजे लागीं आसतना देवदूत समेत तुजे खातीर येतात, देवदाटा. आनी तूं हर एका संगतीन ते तुका आदार दिवंक येतात. कित्याक 91 किर्तन कितें सांगता तें, सर्पाचेर तूं चलतलोय, तारुण शिवाक नागाक तूं पांयताळा मस्तितलोय. हांगा कितें सांगता पळय, सगळे तुज्या वाटान तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. पात्राक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय, तारुण शिवाक आनी नागाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. हांव ताका राखतलो. कोणाक? तुका आनी म्हाका. सर्पाचेर, नागाचेर, तारुण शिवा, नागा, मस्त, हे तारुण हे स्वरूप उकले जीवदाळ, अंतकरांत आसली जीवदाळ आमच्या पांयान ताळा पडटा. आमी गुड्डायता, मस्तिता. ही जीवदाळ हातार ओडगल्ली, ही पांयार ओडगल्ली, माथ्यार ओडगल्ली जीवदाळ क्रमेण तुज्या पांयान ताळा पडटा. तुका मस्तिताय, तूं काबार करताय. मग कित्याक तुजे भितर जळचो उज्यान ती लासून काबार जाता. हालेलुया. मोगाचें न्हू. आज जायते लास्ट हांव एक उतर सांगता, आज जायत्यांक हाताक जीवदाळी रेवड घाल्ले आसात, पेंगटांक रेवड घाल्ले आसात, पांयांक रेवड घाल्ले आसात. कितें जीवदाळी रेवड घाल्ले घोडले पेंकट दूख
हात दुख पाय दुख पॅरालायज डिप्रेशन हें परत जीवदाळीची काम आई सुख समजा नाकात कित्याक म्हळ्यार हे संगती जीवदाळीन करची करी आई कित्याक होली स्पिरीट पवित्रत्व पिडा दिना पवित्रत्व तुझ्या शरीरा भितर आसल्यार देवाचे उतर सांगता देवाचो आत्म तुजे भितर जियेता वयस जाल्यार जेजू क्रिस्ता मेल्ल्यांतलो जिवान केल्लो आत्म तुजे भितर जियेता वयस तोच आत्म तुजे विराची कुडीक जिवान नव्यान बळ दिता तो आत्म तुजे थंय आसा तो आत्म तुजे थंय आसा देखून आमी पवित्रत्व आमचे थंय आसतना पावरफुल आमी शक्ती आमी आत्तां वाचले पळय जोशुआच्या पुस्तकान वाचलें आमी कितें वय तूं खंय गेले री हांव तुजे सांगात आसतलो तूं खंयच्या कामांत हात घालशील तूं सफळ जातलो वय आनी किर्तन 103 सांगता थंयसर 103 सांगता की 103 किर्तन सांगता वय आमी वाचया मागीर वाचया त्या किर्तन आमी मागीर वाचया कित्याक टायम ना देखून आमी सांगचें कितें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमी तो जेजू क्रिस्ताचो उजो पेटयल्ल्या वेळा हे जीवदाळी रेवड घाल्ले पर्यंत पयस जाता काबार जातात आमी स्वतंत्र जाता फ्री जाता आमच्या घरांनी मस्त जीवदाळे काम करतात आज आमच्या परिसरांत काम करता ह्या जीवदाळीक भायर घालचें काम तुजें आपूण उडय सगळे जीवदाळीचो वयर अधिकार तुका म्हाका दिला जेजू क्रिस्तान दिला हो अधिकार तो पांयतळा मस्त तुमच्याक हो अधिकार आमी उपयोग करया आनी आमच्या एरियांत आसले सगळे जीवदाळी आमी उज्यान घालून सोडया भस्म जावन वचून दी जेजूच्या नांवान वय जेजूच्या नांवान सगळे जीवदाळे तुमच्या जिवितांत आसले कोणा कोणा उपाद्रिता आज जेजूच्या नांवान ते भायर घालता वचून दी स्वतंत्र जाया हालेलुया आमेन.